जेन्ना आमी तांकां लेटर केलें आनी तेणी आमच्या लेटराक रिस्पॉन्ड करूंक ना, ह्या खातीर आमकां ह्या लोकांक एकठांय करचें पडलें. जेन्ना आमी सिंगल एक मनीस वयता तेन्ना आमकां लोकांक तरी तर ते आमकां रिस्पेक्ट करना जाल्यार आमी आख्खे पोरजेन वचोन हें काम करचें पडटलें. कित्याक जेन्ना आमी फकत ते रिप्रेझेंटेटिव्ह आसतले आनी कोण पंच आसतले, सरपंच आसतले, हें तर चिंतून आमी तेंच्या हातीन समज आमची शेणी सोडीत जाल्यार ते आमच्या हातीन लेणी घालतले आनी कांयच ना. आमी प्रत्येकान फुडें सरपा जाय. सरपंच पंच हे आमी निवडून दिल्या खरें, पूण हितून भितर फाल्यां हांव म्हणटा, हांव नेगेटीव उलयना पूण तरी आसतना म्हणटा, हे पंच सरपंच एकठांय जावन समज आमगे गांव विकपा तयार केली जाल्यार आमी लोकांनी कितें तांचे तोंडां पळोवपाचें? आमी फुडें सरपाकूच पडटलें. लोकांक ह्याच खातीर आमी ह्या लोकांक मिटिंगेक लोकांक सांगलें कित्याक लागून म्हणजे बाबा हें कितें घडटा तें आमचे पुरतें आमी दवरूंक जायना, हें आमी तुमचे पर्यंत पावोवपा जाय, हें आमचें कर्तव्य. ह्या खातीर आमी स्पेशली सगळ्या लोकांक सांगून ही मिटींग घेतल्या. आनी आतां म्हाका दिसता मनोजान जें पळय सांगलां, जें म्हाका सांगपा नाका आसलें तें सगळें तेणें सांगलां, तें तुमच्या मना सारकें बसलां आसतलें. आनी हे जे पळय आमचेर कशें करून अन्याय करतात हाची तुमकां म्हायती मेळ्ळी.